सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोनिया मार्कसो शुभ वर्तमान आणि आवस्व 13 वळ 26-32 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 13 and verses 24 to 32. मनशा पुताचे येणे. त्या दिसांनी ते संकष्ट काबार जातस सूर्या काळबान पडटली, चंद्र प्रकाश दिवचो ना, मळबार तावने केत्रां सकला पडटली आनी अंतराळ्यो शक्त्योस लगतल्यो. तळवड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक समेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारांय कुशींतावन दिगंत पर्यंत आपल्या विसलेल्यांक तो जमो करतलो. अंजुराच्या रुखांतून वो एक पाट शिका. ताच्यो खांदयो मोव जावन कोंबरे फुटोंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दारवट्यार आसा म्हूण समजून घेया. सतूच हांव तुमकां सांगता, हें सर घडासर ही संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजीं उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळ येतली तें बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सर्गीच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. अंत लागीं पावला, दारवट्यार आसा म्हूण समजून घेया. अंत लागीं पावला, दारवट्यार आसा म्हूण समजून घेया. सखड अंतरतले, सगळीं अंतरतली. पूण एकलो मात्र सदां काळ ससनाच्या ससनाक आसतलो. तो जावन आसा कोण? जो आसलो, जो आसा आनी जो येवचो आसा. उगडा म्हणच्या बुकांत आवसरी एक वळ सो कितें म्हणटा आयका. उगडा म्हणसो बूक आवसरी 1 आनी वळ 6. जो हांव असिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचे आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा. कोण तो? त्या देवात हांव आदी आसलो, आतां आसा आनी फुडें येवचो आसा. कोण तो? आदींत हांव आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर. सतमन भावा सतमन बाये ओथार आयकोन हांसून जिये. आदींत हांव आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर. सतमन भावा सतमन बाये ओथार आयकोन ओथार आयकोन हांसून जिये. आतां सादी आसलो आनी तो फुडें येवचो आसा. ताजे खातीर हें उतार आयकोन हांसून जियेया. ह्या दिसांनी आनी येवच्या दिसांनी जायतीं काजारां उरतात. काजारांचो संभ्रम तुमी जाणात. तुमकां येदोळसो आव्हान म्हणजे इन्विटेशन आपोवणी आयल्यान जावं पुरो. ही तयार केदाळ जाता. निमाणे घडी वयमू तुमची तयार आहे म्हणजे तुमच्या भुरग्यांच्या काजाराची तयार आहे. या तुमच्या काजाराची तयार केदाळ जाता. एका महिन्या पयलीं कित्याक वर्सां पयल्यान जायचे नाजाल्यार हॉल मेळना.
कित्याक सगळे योजन प्लॅन वर्सां पयल्यान जायचे आनी ते योजना प्रकार तुमी कशे वेळ काडटात त्या खातीर कसोय तुमकां वेळ काडूंक कळटा वर्सां पयलें हॉल बूक करना जाल्यार मागीर हॉल मेळना सर्गीचो जागो आमी बूक करिना जाल्यार मेळटा तर वर्सां पयलें बूक करीचे की सांगा साडो काडूंक काजाराचें कितें म्हणटात आनी कितें साडो व्हंकलेक न्हवऱ्याचो सूट काडूंक व्हंकलेक भांगार काडूंक आनी केटरर्सांक पयलेंच सांगून दवरूंक एमसीक पयलेंच कॉन्टेक्ट करूंक सांगा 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 आं आं भलायकी मागूंक पयलेंच एकल्याक विंसून दवरूंक कशी आमी तयार जाता पळया भाव भयणीनो एका दिसाच्या खेळा खातीर थोड्या दिसांच्या संवसारीक जिणे खातीर पूण ससनाच्या जिविता खातीर आमी कसली तयारी करता हॉल बूक केल्ल्या बरी तो जागो बूक केला गी बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी हाडून गेल्ल्या बरी ही आत्मीक नेसान आमी पयलेंच घेवन दवरल्या गी आत्मीक नेसान म्हळ्यार कितें तें दोवी नेसान केली नेसान कुंभाराची न्ही हे नाकात पयल्या कुंभाराक शिवयली ती न्ही ही दोवी नेसान कितें जावन आसा उगडा म्हणजे बुकांत अवस्वर 7 आनी वळो 13 आनी 14 उगडा म्हणजे बुक अवस्वर 7 वळ 13 आनी 14 तेदवा मालगाडया मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले दोवे दगले घाल नासात ते कोण हे दोवे दगले घाल नासात ते कोण ते खंयतावन आयल्यात खंयतावन ते आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेणाधन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें त्या मालगाड्यान म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत ह्या संवसारांत व्हड आकांत उतरोवन आयलेले म्हळ्यार हेस्से ते संवसारांत व्हड आकांत संकश्ट कश्ट उतरोवन आयले म्हळ्यार हेस्से ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यांत आनी धोवे केल्यांत तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यांत तुजी म्हजी आमची नेसन कशी धवी जाता नितळ जाता पवित्र जाता बघेवन जाता शेळयेच्या रक्तांत धुवन काडिल्ल्या वेळार ही नेसन आमी तयार केल्या गी ही नेसन आमी नेसोन आसा गी संवसारांत आमकां जाय तशें आमी हें नेसता जाय जाल्यार बरी कितले आमी ताका खर्चिता पूण ह्या नेसना खातीर आमी कितलो वेळ काडला या कितले पयशे खर्चिल्यात त्या सर्गीच्या अदाबाजांत त्या सर्गीच्या जेवणांत भागीदार जावंक आमी कितलो वावर केला संवसारी जेवणा खातीर कॅटरिंग आसा तांकां आमी पयलेंच सांगून दवरता नाजाल्यार मेळचें ना मागीर बऱ्यांतलें बरें कॅटरिंग नमने नमनेचें खाण जेवण आयल्या लोकांक दादोशी जायचे कोणेच बेजारे पावोंक नजो कोणाकी मन दुखोवंक नजो उणें पडोंक नजो पण लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता न्ही सर्गीच्या जेवणांत भाग घेता तो कितलो भागी लूक 14:15 लुकाचो शुभ वर्तमान अवसर 14 आनी 15 जेवणार बसोन आसलेल्या संवसारी जेवणार बसोन आसलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागिस्से सै आतां संवसारांत जेवणां करिनाकात म्हणना हांव पूण कोण चड बागी कोण चड बागी देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस ह्या जेवणाक बसता तो भागी तो मनीस बागिस्से सै देखून हांवें तें कंतार केलां सर्गीच्या राजाक आपणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण केला सर्गीच्या राजाक आपणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण केला आज भाव म्हयने तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एक सत्रय आसा आमी जिवसो काळ बिरंकूळ काळ कालच्या शिकवणेंत ती हांवें तुमकां सांगलां
येदळो सोम्या ते मरण पावली भागी मुखार येवकाचे कश्ट संकश्ट मात्रणी दगदोनी आखांत रडणे रुदान विळाप ते आमच्यान पळोवंक जावचें ना सोसूंक जावचें ना कसले कश्ट येतले असं शुभ वर्तमान पहिले आयकोवया आमी मार्काच्या वांजलांत अवस्वर 13 आनी उवळ 26-32 पर्यंत वयर कितें पडलां मनशा पुताचे येणे आतां मनशा पुताचें येणे खंयचें येणे तुमी राखोन आसात मनशा पुताच्या खंयच्या येण्याक तूं आनी हांव आमी राखोन आसा आमच्या पयलें गेल्ले तांकां मनशा पूत येवन व्हरून गेला की ना तांकां मनशा पुताचें येणें जालां की ना तरी आमी खंयच्या येण्याक राखोन आसा आज हर एकल्यान विचारी जाय हें सवाल संवसाराच्या अंतकाळाक आमी राखोन आसा गे या म्हज्या अंताक म्हज्या निमाण्या घडयेक ताका मेळोवंक हांव तयार आसा गे म्हणलें सवाल जेजू म्हणान गे जोच्या वांजलांत वचो 14 आनी वळ 2 जॉन 14:2 कितें म्हणटालो म्हज्या बापाच्या घरांत जायती म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंयसर तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो निमाण्या दिसा गी अंत काळार गी संवसाराच्या अंत जाताना गी देखून खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आनी हांवें आमी ताजे सांगत आसचे खातीर ताणें जागो तयार केल्ल्या उपरांत तुवें ताका जागो तयार केल्ल्या उपरांत तो येतलो आनी हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलो ते कांतार केला बरो आसात कुडा बापाच्या घरा सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा थंय वचूंक हांव आनी तूं आमी तयार आसांव गी त्या जेवणान भागीदार जावंक आमी तयार आसांव गी ती नेसन न्हेसोवंक आमी तयार आसांव गी आनी वडोलांन सांगलें अंत तुज्या बागलारूच आसा दारवट्यारूच आसा देखून सोम्याचें येणें तुजें म्हजें आमच्या जिवितांत आजकाल तुमी युट्यूबार पळयल्यार साबार जाणांनी सोम्याचें दुसरें येणें लागींच आसा दुसरें येणें लागींच आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता बापाक एकल्या शिवाय कोणाकच कळीत ना म्हणून ह्या सेवाकांक पयलेंत कळीत जाला आज भाव भयणीनो हर एकल्याक तांच्या अंताक तयार करच्या बदलाक संवसार असो अंत केदोळा जाता म्हणून तर हांगासर ह्या जाग्यार संवसारचो अंत आमकां नाका तुजो आनी म्हजो आमचो अंत जातलो गी ना जाता गी ना निमाणी घडी येतली गी ना हो संवसार साणूक आसा गी ना त्या घडयेक आमी तयार आसांव गी म्हळें सवाल आज ते मतीन दवरून आमी देवाचें उतर नियाळ करया मनशा पुताचें येणें तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरूंक तो येतलो त्या दिसांनी ते संकश्ट काबार जातस सुर्याक कळपान पडटली पळया न्ही गी त्या दिसांनी संकश्ट तुजे संवसारी संकश्ट कश्ट हांवें केदाळ्या मनशें एक मनीस अंतरल्या उपरांत मरण पावल्या उपरांत कश्ट आसात गी संकश्ट आसात गी पिडा आसा गी कोण ते बेजाराय कितें दोशी आसात गी दुस्मानच्यो दोशी हांगा वस्तरे तर हांवें सांगलें देवसार मेल्ल्यांक मात्र दोशी ना कोणाक दोशी ना कोणाक दोसता पूण मेल्ल्यांक जीव आसतना दोसला ताणें एवढाच दवरा मेल्ल्यांक जीव आसतना
आनी मेल्ल्या उपरांत तो कोणाक दुसूंक तेका हांवें सांगिल्लें तुमकां कळीत आसा न्ही मेल्ल्यांची म्हाका कंत ना जीव आसून कोण मेले अंत पळय तांची कंत मेल्ल्यांची कंत ना जीव आसून कोण मेल्यांत कशी मेल्यांत कोणाचो आत्मो मेला तेका तुजो आत्मो तयार आसा की म्हणून आनी तुजो आत्मो तयार आसा जाल्यार संवसारांत कसले कश्ट आसूं दी संकश्ट आसूं दी कितेंय येवं दित तूं संवसाराक पळयनाय आतां निमाणे दिसा पळय निंगी हांगा पोर वस्ते रेत्रे वेळार आमचो भाव रिची वस्ते रेत्रे करनासलो ताका इल्ली शुगर चड आसा डायबिटीस दिसा 3 फावटी इन्सुलीन काडून घेता बिरमोत 3 फावटी आनी ताका वयर सोडूंक आनी कस जाता आमी थंयच बेजमेंटान ताका आमी रावंक दिलें राती उठला कितें आदल्या दिसा जेविल्लें ताका जावना गुळू बुळू चुळू सुमार फावटी उठलो 3:30 उठोन टॉयलेट वचून येताना भायर पळयलें खंय भायर पळयतना हांगा 3:30 वरार बांद्यार कोण कितें दिसलो खंय ताका कोण कितें दिसलो म्हणटा सारकें अशें दोळे पिळी पिळी करून पळयतना मागीर म्हणटा कोण गे आसलो सायबा कोण गे आयिल्लो सायबा 3:30 वरार हांगा बागेल उक्तें करून पळयतलो सायबा थंय कालें वडतलो सायबा दाडाबाडा करतलो सायबा म्हणून सकाळच्यान कोणी मेल्लोत आयिल्लो म्हणून मागीर काल आमचो वेन्ना म्हणटा हांव तूं उठलो फादर साडे 3 उठोन हांगा थोडी विगी उठोन हांगा मागण्याक येतात म्हूण भितर हॉलांत येवन बसून मागण्या करतात म्हूण हांव तुटलो फादर तो हांगा रितीर करनासलो आनी बरी रितीर करनासलो तो म्हूण न्ही सकाळीं ह्या पोटी आमच्या सेवेंत आसलेल्या 17 जाणांनी तशेंच उरल्या 18 जाणांनी 35 जाणांनी बऱ्यांतली बरी रितीर केल्या ह्या पोटी उलयनासतना पयलें सांगा येवन बसून देवाचें उतर आयकून नियाळ कर पूण आमच्या भावा रिची कितें करचें गैरें दिसलें ताका कोण दिसलो जीव आसलो दिसतो ना ताका तशें निमाणे घडये भाव भयणीन तुजे दोळे मिनकितना तुका सुर्या काळबान पडुल्ली दिसतली सगळे मास्क दितले तुमी केदाळे कोणाक सर्जरी जाल्या म्हाका उडास आसा आज भावान उडास करतना म्हजे टॉन्सिल्स हांव कॉलेज करतना मैसूरू तेदाळ काडिल्ले एकदम बिंडा बरी व्हड जावन फुटोंक जाल्ले दोनी टॉन्सिल्स म्हाका काडीचे पडुल्ले फुटुल्ले जाल्यार अकस्मात ते मागीर सेप्टीक जावन जीव रिस्केर आसता आतां उडास जाता एका हातूंत घडितान मात्र म्हाका आस्पत्रेंत ऑपरेशन थिएटरान न्हिदयल्लो आनी तांणी म्हाका कितें दिलें अनेस्थेशिया दिल्लें अनेस्थेशिया दितना हांगा दोळे मागीर कांय दिसना तशें तुका आनी म्हाका आमकां निमाणे कडेन अनेस्थेशिया दिता जेजू पळयतलें भिरांत दिसों पुरो हांगा संपले दोळे दंपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या सर्गार म्हणून निंगी भाव म्हयने अंत काळार म्हळ्यार त्या दाळ तुवें भियोवची गरज ना भाव म्हयने कितेंय जावन हांगा देवाचें उतार सांगता सुर्या काळबान पडटले चंद्र प्रकाश दिवचो ना तुका त्या घडये चंद्र प्रकाश दिवचो ना तुका गरज ना मोळ पारतावन नेकेत्रां सकला पडटली आनी तुका त्या दाळा त्या घडये नेकेत्रां पडुल्लो अनुभव जातलो आनी अंतराळ्याचे सत्यस आनी सगळे अंतराळ्याचे सत्यत लागतल्यो तवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुप्पांचेर देवोन येतल्या मनशा पुताक सोमेस्त देखतले हें गरजेचें कालच्या हांवें शिकोवणें ते सांगलें कितेंय जावं परत वाचते कालचे तें देवाचें उतार रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 8 आनी वर्स 30 आनी 7 रोमन्स 8:37 सांग पावल कितें म्हणटा जाल्यार ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला कोणे तुजो म्हजो आमचो मोग केला आनी हांवें आनी तुवें आमी ताचो मोग केला वयतर ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा आनी कशें सांगता पळय कसो तयार आसा पळय आज पावलू
इतलें हांव संपूर्ण सारकें जाणा मरण जावं मरनाक भियेना तो जिवीत जावं मरनाक तो भियेना मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबवर्त्यो शक्त्यो जावं वा पदव्यो कोणाचे अधिकार जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ या फुडलो खंयचो कश्टाचो काळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणी जावं कितें जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या थंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगात हावून आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. हे म्हज्या दोळ्यांनीच हांवें पळयल्लें मात न्ही हांवें आयकल्लें. शरणची आवय बरी 1 म्हयनो एजंत आसली. एडमीट जाल्ल्या घडयेतावन ती अंतरता पर्यंत ती अंतरच्या आदल्या दिसा हांव गेलां आनी त्या दीस ती दोळे धांपून आसा आनी म्हाका म्हणटा सकाळीं 7 वरार तिणें जेजूक पळयलो म्हणून. तिणें उसारलें जेजू म्हाका आपोवन व्हरूंक आयला जेजूक हांवें पळयलें म्हणून तोंडार एक परजळ तोंडार एक हांसो दाखोवन तिणें म्हणलें कोण आपोवन व्हरूंक आयला. कितलें सत पळया भाव भयणीनो तूं जेजूच्या मोगांत आसाय ताज्या उजवाडान तूं जियेताय ताजी कृपा तुवें जोडल्या काकलो तुवें आपणायलें. त्या घडी कोण येता तुका मेळोंक कोण येता तुका आपोवन व्हरूंक. हांगाय तेच सांगता तुमी कितें करताल्यात कितें देखतल्यात तवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देवून येतल्या मनशा पुताक सोमेस्त देखतले. कुपांचेर देवून येतलो तूं देखतले मनशा पुताक तूं देखतलो. आज तुवें आनी म्हणजे आमच्या अंत काळार विमाना घडये जेजू कशें मेळोंक जेजूक पळोवंक जेजू सांगता वचोंक तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या. आनी जायते फावटी सांगलां तुमकां जर तुमी संवसारांत जिवन आसतना जो आसा तसो हांव म्हणल्या सरस्परा देवाक तुमी तुमची कूड तेंपल करून घेतला तर तुज्या कुडींत हांव तुजो जीव भायर गेल्या नंतर तो जाता तुजें तेंपल म्हजें तेंपल आमचें मंदीर. आतां तूं आमच्या थंय जियेता जाल्यार आमी कोणा थंय जियेतल्या आमी ताचे सवय ताचे संगीताचे सांगाता जियेतल्या. उगडापणच्या बुकांत 21 आनी 22 कितें म्हणटा का बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:22 शहरा भितर खंयी म्हाका देवाळ दिसले ना. देखून चिंते नाकात सरकार देवाळ आसा म्हणून. शहरा भितर म्हळ्यार सर्गीच्या राजांत थंयसर कसलेंच देवाळ म्हाका दिसलें ना. कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळीस्त ताचे देवाळ. म्हळ्यार न्ही कोण देवाळ देवस्त देवाळ शेळीत देवाळ. तरी आमी कोणा सवय मिलान जातले हांगा तूं जे सवय एकवट लायतर तुजो जीव तुज्या कुडींत भायर गेल्या उपरांत कोणा सवय मिलान देवस्त जातलो देवाळ ताची शेळीत जातली देवाळ. शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना. हांगा सूर्यो खाली संवसारा खातीर सूर्यो न्ही सरकार सूर्यो. थंय शहरा भितर म्हणजे सरकार सुर्याची गरज ना चंद्राची गरज ना नखेत्रांची गरज ना. कित्याक देवाची महिमास ताचो उजवाड आनी ती शेळीस ताचो दिवो. देवाची महिमांचो उजवाड सरकार दिवे नात. देवाची महिमांचो उजवाड आनी ती शेळी म्हणजे जेजू जावन आसा तो दिवो. जायते सांगला भाव म्हण संवसारांत आसतना तुमी जाय जेताचें देवाळ. संवसार सांडटाना तो जाता तुजें म्हजें आमचें देवाळ. तुमकां तुमी तयार करा ह्या खातीर. आनी तो येतलो खंयच्या रुपार येतलो आतां बसले महिमेन तो देवान येतलो. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारी कुशींत हांवन दिगंतांत दिगंता पर्यंत आपल्या विंचलेल्यांक तो जमो करतलो. हे संवसाराच्या अंतवेळ जेन्ना संपूर्ण नाश जातलो आपल्या दुतांक तो धाडटलो.
आनी विसलेल्यांक तो एकठांय करतालो जमा करतालो. एकदा आमी म्हणले या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां आवडत्या संतोसा अधीन दिला तुमच्या वोटाच्या या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान. दुतांक धाडन आपणे विसरून काडलेल्यांक तो एकठांय करतलो. त्या विशयान तुमी आयकलां न्ही गी माथ्यावाच्या वांजेलांत वचो 25 आनी वळ 40 कितें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक केले ते म्हाकाच तुमी केले. उपरांत मुखली वळ उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो कितें म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या बसले हांगा तो निखाळा वसा शिराप पडलेल्यान देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्या देवसाराक आनी ताच्या दुतांक ह्या संवसाराक लाभदल्ल्यांक आशेल्ल्यांक चिटकाल्ल्यांक देवसाराक आनी ताच्या दुतांक ताच्या पाटलावदारांक तयार करून दवरलेल्या सासणाच्या उज्यांत. पण आमकां तो खंय व्हरतलो आवडटलो आनी वेतो बापा सरशी हावरा आवडतोल आनी वेतोल बापा सरशी हाव सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां सोंगी देवाक मेळतो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां सोंगी देवाक मेळटलो आवडटलो आनी वेतोल बापा सरशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव. पूण ताच्या पयलें त्या 6 वस्वारांत मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 13 आनी वळ 23 न्हू आयका त्या 14 मार्क चॅप्टर 13 आनी वर्स 14 to 23 कितें म्हणटा वयर कितें म्हणलां व्हड संकश्ट संवसारार व्हड संकश्ट येवचे आसात भाव भयणीनो. येदोळ तर आयल्यात आनी मुखार येवचे आसात येदोळ आयिल्ल्याक सरी करूंक जायनात कठीण आनी कसले संकश्ट येतले. पूण विनाशकारी मूर्ती पवित्र स्थळार उबी आसलेली तुमी पळयतना विनाशकारी मूर्ती म्हळ्यार कितें देवाचो स्थान मनीस घेतलो देवाची महिमा मनीस जोडटलो. तुजो आत्मो नाश करता कोण देवाचो स्थान कोण घेता आनी आपणाक कोण देव म्हूण सांगता तो विनाशिकारी तुजो आत्मो नाश करचो. येदोळ तूं जायत्यानी उबारल्या आतां संवसारांत देवाचो स्थान मान ताका दिनासतना ह्या संवसाराच्या खुशालायक. मागीर आमी आयकुया तिमोथीच्या पत्रांत आमी वाचता 2 पत्र आनी ह्या वस्वर 3 वळी 1 to 9 पर्यंत तिमोथीच्या 2 पत्रांत वस्वर 3 वळी 1 to 9 पर्यंत वयर कितें म्हणलां निमाण्या दिसांनी मनशांची साल इतले सदांच उगडास दवरा शेवटीच्या काळार विशेष कष्ट आनी अडचणेचे दीस येतले. पळय आमच्या पुर्वजांच्या काळार असले कष्ट असले अडचणी असले पिडाशिडा असले बेश्टावणी असले कितें म्हणटात अपराध चुकी मात्रणी घडिल्ली. आतां आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळोवचें आमच्या बाबाच्या आबाच्या पंजाच्या काळार तें बरें आसलें गे विशेष कठीण येतले. तवळ मनीस जातले स्वार्थी. पळय न्ही ह्या दिसान तेंचो स्वार्थ मनीस जातले स्वार्थी हर एकलो मनीस जाला स्वार्थी. कित्याक कुटुंबा भितर ल्हान आसतना मात्र बाबा बाये भांगारा पुता बाळा व्हड जाल्ल्या उपरांत भाव भावाक लेखिना भयण भयणीक लेखिना ह्या भुरगीं आवय बापाय लेखिनात. हांगा वच तरेत्र वेळार आवय बापाय विशयान सांगतना जायते दाखले दिता
तसली परिस्थिती आयल्या. हाज्या पयल्यान तुमकां 17 दिल्या. तुमच्या भुरग्यांक तुमी देवबिरांत शिकयना जाल्यार ती तुमची भुरगीं तुमकां थंय व्हरून दवरतले आसऱ्यांत. कोण भुरगीं ती देवबिरांतीन देवाची वळख तांकां लाभल्या, देवाच्या मोगान तेंची येता, ती मात्र आपल्या आवय बापायक ती कितें जातलें. मुखार आयको मेळटा. वाच मुखार. आनी दुडवाक लपतले. दुडवाक लपतले. आज सगळ्यांचो वावर कित्याक? दीस आनी रात ऑनलायन म्हणून, डे एंड नायट म्हणून. पयलें तशें आसलें गे. पयलें देवान तयार करता कशें आसलें? दीस उजवाडटाना कामाक वतालीं, दीस बुडटाना घरा फाटीं. आतां रातीक ड्युटी. कॉल सेंटरान कोण तुका कॉल करता? हू इज कॉलिंग यू? नाईट वॉचमॅन कोण तो? आज कित्याक भाव म्हण कळना आमकां. काल बदलला म्हण तुमी म्हणटात, पूण हर एकल्याक दुडवाची आशा. बरें तें देवाचें उतर सत जावन आसा ह्या दिसांनी. मनीस दुडवाक लपतले. लबदल्ले. आनी गर्वी. मात्र गर्वी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. गर्वी. हंकारी. देखून हांव पळया न्ही देवाचें उतर आयकल्या उपरांत थोडे आमी गर्वी जाता. आमकां स्विकार करूं नाका. तो क्षण आमी रिएक्ट करता. काल भावार इच्छीन बऱ्यांतली बरी साक्ष दिली. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी गर्वी जाता जाल्यार मागीर संवसारी रितीन आमी गर्वी जायना. गर्वी, हंकारी. आनी हेरांची निंदा करतले. होय, हेरांची निंदा करतले. देवाचें उतर काल एकल्या दोगांक न्ही सगळ्यांक लागू जाता भाव म्हण. देवाचें उतर तुका येतेंस म्हाका येतेंस हर एकल्याक येतेंस. देखून तो पाटी येतेंसर आयच्या शुभ वर्तमानान मागीर आमी आयकता मार्कस वांजेल आनी आवस्व 13:31 मार्क 13:31. मार्क 13:31 कितें म्हणटा? अंतराळ आनी भूमी सरतली, भूमी सरतली, तुजी घर आनी तुजी भुंयबाट सगळें सरतली, पूण म्हजे उतरां केदींच सरची ना. देवाचें उतर सरचें ना. देखून देवाचें उतर तुका म्हाका मुखल्या पिळगेक पयलींच्या पिळगेक आदल्यांक तेंच तें बदलना आनी बदलूंक कोणाय वरी साथ दिना. हांवें सांगलां न्ही ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪವಿತ್ರ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. बिरांतना आज भाव बहिणीनो मनशाक मनीस भियेना, तुज्या खंयच्या हातारांकी भियेना, तुज्या खंयच्याय दुडवाकी भियेना. आज मनीस भियेता जाल्यार खाली एकच हात्यार आसा, देवाचें उतर. आनी कोण देवाच्या उतराक भियेनातलो तो नाश जावन गेला. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा पवित्र आत्म्याची तालवार. ह्या हात्याराक भियेनातलो तो नाश जाला. दुसऱ्या खंयच्या हाताराक भिवची गरज ना. मनीस जातलो स्वार्थी. आवय बापायक आविदे, आवय बापायक आविदे. आज कितले आवय बापाय आसात आश्रयांत. कित्याक आश्रयांत आसात? कोणा वरवीं आश्रयांत आसात? तांच्या भुरग्यांक कितें उणें आसा गी? लाखांनी करोडांनी आसले ते आवय बापाय. तांच्या भुरग्यांक लाखांनी करोडांनी आसा आसत जाल्यार 300 आवय बापाय आसात आश्रयांत. आनी आज भुरगीं आवय बापाय आयकनात, आविदे. हाका कारण आवय बापाय हांगा वस्त्र केल्यार तुमकां कळटा. सिराकाच्या अभंगांत 7:23 आनी 26 म्हणटा, तुका पूत आसा जाल्यार ताजी गच्ची बागय म्हणटा देवाचें उतर. सिराक चॅप्टर 7:23 कितें म्हणटा? सिराक 7:23. सिराकाच्या अभंगांत 7:23. तुका पूत आसात, तुका पूत आसात तर तांकां शिकोवन दी. ताका शिकोवन दी. तांच्या ल्हानपणांतावन तांची गच्ची बागय. ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿತ್ತೆ ಮುಂಟ ನೆಕ್ಲ ಬುರ್ಗ म्हणाले, ಯಾಕೆ ಬಗ್ಗುದಿಲ್ಲ ಸರ್? ನನ್ನ ಅಜ್ಜಿ ಬಗ್ಗಿದ್ದಾರೆ म्हणाली. पोळ्यांनी तिथून पावल्यात आतांची पिळगी.
ಟೀಚರನ್ನು सांगले ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿತ್ತೆ ಅಂತಾನೆ ಓ ಪೊಳೆ ಉಟ್ಲ ಯಾಕೆ ಬಗ್ಗುವುದಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಅಜ್ಜಿ ಬಗ್ಗಿದ್ದಾರೆ रंगदेवाची होता किती म्हणता तुका पूत आसा जाल्यार तर तांकां शिकोवन दी तांच्या ल्हानपणांतावन तांची गच्ची बागय मागीर व्हड जाल्ले आपण कांय बागोवंक जायना तुवें बाग देखून तो उडली मायो बाग घाल्यात आबी बाग घाल्यात तांणी तांच्या भुरग्यांक बागोवंक ना देखून भुरगीं मी निट्ट आनी घट्ट आनी फिट्ट जावन आसात गर्वान हंकारान देखून ती बाग घातात मागीर भुरग्यां मुखार मात्र न्ही सवी सवी वळ कितें म्हणटा तुका दुवो आसा जाल्यार तुका दुवो आसात तर तांकां निस्कळ सांबाळ तांकां सडीलाय दाखय नाका ह्या दिसांनी कितली चेडवानात सडीलाय घेवन खुशी आसल्या बरी आवय बापायक अविधेय जावन आपूण शिकल्यांत म्हणून शिकयलें आवय बापायन धाडलें तांकां पुराय काम करूंक मागीर तें वळख जाली अनभावार्थ्यांची आनी ताजे उपरांत आवयक आयकना बापयक आयकना म्हाका तो जाय तूं नाका कारण कोण तुमी तांकां शिकयलें ती तुका बूश शिकयतात आवय बापायक भुरगीं अविधेय अनुपकारी मात अनुपकारी वडोली भावान रोशनान हांगा उल्लेख केलो देवान केले उपकार गरज आसतना आमी बोव मारता दी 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 म्हणून दिल्ल्या उपरांत विसराता आवय बापायन कितलो त्याग करूना आवय बापायन कितलो त्याग करूं ना तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर त्या सिराकाच्या बुकांत 7:27 आनी 28 कितें म्हणटा सिराक 7:27-28 सिराक 7:27-28 सगळे तुझ्या काळजान तुझ्या बापायक मान दी तुझ्या आवयची प्रसूतपणाची दूख विसर नाका ताणी तुका जल्म दिला म्हणून उगडास दवर ताणी तुझे पसत केला ते तुझ्यान कशे फारीक करूंक जायत ताणी तुझ्या खातीर केलो त्याग तुज्यान म्हज्यान कसो फारीक करूंक जायत म्हणटा देवाचे अवतार हांव कित्याक तुमकां असलो उल्लेख करता म्हळ्यार भाव भयणीनो जर तर अशें देवाक मानवांच्या रितीन आमी जियेना तर निमाण्या दिसा तुजे म्हजे आमचे संकश्ट विपरीत जाताले कश्टांचे जाताले सलाम जेतान म्हणटालो सैतानाक ताज्या दुतांक तयार केल्ले आतां उज्याक देखून आवय बापायक अविधेय अधर्मी धर्म ना अधर्मी म्हळ्यार कितें ना मागणे ना रजार ना भावार्थ ना भरोसो ना पातयेनी ना विश्वास देव नाका हांगाच तुमी जाणात पोरच्या का शिकोवण्यान कोणें सांगलें न्ही भुरगीं कितें म्हणटात आवय बापाय तुमी मागणें करा आमी आमच्या वेळार येता पयलेंच्या बरी घरांत मागणें आसा की सांगा तुमी सांगा सर पयलें सगळ्या घरांत सगळें कुटाम आवय येतावन बापा येतावन भुरग्यांक सगळ्यांक सांगात घेवन सांजेर वेळार न्हांवन पयलें मागणें जावन मागीर जेवण करतले तशें सकाळीं उठोवन आमगेर बाब 4:45 तर सगळ्यांक थापून उठयतालो दोळे गोश्टून म्हणल्यार बरी आमी सकाळींचे लांब मागणी आसताली हळें ताणें थापून उठयल्यार ताका कोट पडटा खंय आतां तापडूंक वचनाका तो वेळ उतरला थापडी जे हाडलें ल्हान आसतना वडो लायक कोणाय अधर्मी आतां तितलो सुलाभ म्हण चिंतात की भाव भयण तुमी कोण देवातून पयस गेल्यांत विश्वास हाडून गेल्यांत भावार्थ हाडून गेल्यांत देवाची कांयच वळख नासतना कांयच भेंबेरान नासतना जी येतात तांकां पाठी हाडूंक तितले सलीस म्हण चिंतात की तुमी काल एक दीस हांगा येवन तुमी रितीर केले आसतना जालें गी सगळ्या 5 दिसांच्या रितीन वडवल्ली बाबा रोशनान उल्लेख केलो म्हाका पयलेच दिसा हांगा येवन सुरूच्याच वर्सा म्हाका उजवाड मेळिल्लो हांव उजवाडांत आसून आनीक उजवाडांतच आसा तो उजवाड मेळिल्लो कित्याक उजवाड साडून काळोखाक गेल्यांत म्हणून आतां इतलें आमकां इतलीं वर्सां जावन परत्यान आमकां समजोवच्या रितीन दिल्लें तें घेवन आमी जिवन आसा थोडीं खंय एक पटी येतात कशें तांकां धर्म मेळचो कशें तांकां देवाची वळख जावची
देखून हांवें म्हळें काजाराची तयारी कितले वर्सां पयलें जाता. गर्वाकाल जायचे जाल्यार वर्सां पयलें तयारी जाता. तुमच्या भुरग्याक शिकाप गोंयकार आसा जाल्यार वर्सान वर्स तुमची तयारी जाता. नासवणवेच्या खाणा खातीर आमी जायती तयारी करता. देखून जेसून बेश्टें म्हणून जुवांच्या वांजेलांत वचोर 6:20 आनी 6 आतां मुखार ऐका. जॉन 6:26 कितें म्हणटा. जेसून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखून न्हय बगार दोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेले देखून नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. बगार वावुरा तुमी सासणेक जिणेक बाळता तसल्या खाणा खातीर. कोणे तरी उतार सिरियस घेतला गी. नास जावन वेता तसल्या खाणा खातीर वावर नाकात. तुमची जोड जावन जो नास जावन वेतल्या खाणा खातीर तुमच्या जोडी वरी दुडवा वरी तुमच्या पयशा वरवीं तुमची कूड नास जाता, तुमचें जिवीत नास जाता, तुमचें मौन नास जाता, सगळ्यान तुमच्या सत्यानास जाता. जाल्यार त्या खाणा खातीर वावरी नाकात म्हणटा देवाचे उतार. वावुरा तुमी सासणेक जिणेक बाळता तसल्या खाणा खातीर. आतां सासणेक बाळता ती जिणी कितें खंयचें खाण तें तुका सासणेक जिवीत जोड दिता. सोम्यो तुजे उतार देवे देता जिवेता वाट म्हजे वज वाडयता दैर देता बळ दिता सदां बळता जिवेत म्हजे सफळ. मात्र न्ही पेद्रू कितें म्हणालो तुमी वचोंक सोदतात गे म्हणजे जेजू तांकां अशें सांग विचारतना पेद्रू कितें म्हणटा जुवांचो वांजेला वचोर 6 आनी वळ 7 आनी 8 जॉन 6:68 पेद्रू कितें म्हणालो. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोमिया आमी कोण आसरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणेक जिविताची. तरी सासणाचें जिवीत जोड दिता खंयचें खाण. ह्या खाणा खातीर वावुरा म्हणटा देवाचे उतार. जेजू सांगता ह्या खाणा खातीर वावुरा. पूण मनीस जाला अधर्मी हें खाण तांकां नाका. कोणी आयल्यार हांगा पयले फावटी आयल्यार मीस जालें न्हय पुरो गेले सगळो दीस तांकां देवाचें उतार आयकून बसोन आनी कितें जोडूंक नाका. पूण तुमी बागी एका दिसाची ताण भोगोवना म्हणून अनेक दीस येतात. दोनी दीस ताण भोगोवना भुकता मोंग ना म्हणून कितें जातात 5 दीस येवन रावतात. देखून आज आमकां निरंतरी आज 9 दीस 9 म्हळ्यार 9th डे 9 दीस जाल्यार आमची ताण भोगोवंक ना भुकता मोंग ना. तान म्हजी बागय बूक म्हजी ना तान म्हजी तांबय बूक म्हजी बाग तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वाग तुज्या त्या उतरान म्हाका तूं वागय. जशें नितळ एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्य हांव लालयता. मनीस जातले अधर्मी मोग मायपास नातले स्वार्थ आसतना मोग आसा. इल्लो तरी स्वार्थ तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा तरी मोग म्हणलो खंडीत ना बाबा खंडीत ना आसूंक सादत ना. निस्वार्थान तुजी सेवा निस्वार्थान तुजी येता जाल्यार मात मोग नातले असमाधानी देखून तांकां समाधान ना. देखून संवसारी मनशां समाधान कितलें केल्यार समाधान ना कितलें न्हेसल्यार समाधान ना कितले पटी वचून ताका हांकां मेळ्ळ्यार कितले पटी ते मोबायल पुसल्यार घसल्यार आनी काल धुल्यार आनी काल केल्यार काल एक ल्हानशें शिकोन हांव आयकोन आसलो गौर गोपाल दासाची. आनी तो म्हणटा तुमी उपास करता जाल्यार तुमच्या वॉट्सॅपांतून उपास करा. तुम्ही उपास करता जाल्यार तुमच्या इंस्टाग्रामांतून उपास करा. तुम्ही उपास करता जाल्यार तुमचें आपलें तें ट्विटर आसा तेतून उपास करा. तो करो उपास म्हणटा तो. एक दीस फोन नासतना रावोंक जाता गी पळया म्हणून. कित्याक मनीस तितलो ह्या संवसाराक आशेला.
संसाराचो गुलाम जाला. तुम्ही किती वाचले तुवें? असमाधानी. असमाधानी. समाधान ना. समाधान नातले कितें करता तूं? अबा असो हाका म्हण फोन कर ताजे कडेन उलय, हाका म्हण फोन कर ताजे कडेन उलय. समाधान नातले हे म्हण उक्तें करून पळया, ते म्हण उक्तें करून पळया. समाधान नातले कितें हांगा बसल्यार बसूं जायना, उठोन थंय म्हण या, ताका म्हण मेळया, हाका म्हण मेळया, इल्लें हें खावया तें खावया. समाधान नातलें हें पुराय. रेस्टलेस. असमाधानी. आतां तुमी हांगा पळया कितलो समाधान बसला वय मू. येत्त समाधान तुमी इगर्जेन बसा पळया. उडोन सांगूय ना रोशनान. आम्ही त्याला सांगले हाका पळोवन, ओ तुवें आयलाय गी, तुवें आयलाय गी. शांती दिवचें विधान खंय इगर्जांनी. सकाळी 8 ते सांजे 4 वरांपर्यंत तुमकां बसूंक जाता समाधानान. पण हांगासर कित्याक बसल्यात? खंयचे खाण खावन आसात? खंयचे ते खाण तुका म्हाका आमकां समाधान दिता? देखून पळया न्ही बाबा न्हू, ह्या खाणांत हांव न्हू, ह्या जिवितांत हांव न्हू, ह्या सोम्याच्या एकवटांत हांव न्हू, ह्या सोम्याच्या मोगांत हांव न्हू, ह्या उजवाडांत हांव न्हू, ह्या जिवितांत हांव केदींच पयस सरूंक पळयनाकात. पयस सरल्यार तुमी वाटेर पडटात. असमाधान आनी निश्कुचारी, भास्कळ, हरामी म्हळ्यार दुसऱ्यांक एट्रॅक्ट करून पळोवचें. चीप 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 घाल म्हणटात. निश्कुचारी म्हळ्यार गुत्ता न्ही तुमकां. भास्कळ, पोजडें, बुरशें, मेळ्ळें, वायट, अशुद्ध, संवसारा संबंद जाल्ले. आनी सर्व बरेपणाचे विरोधी. बरेपणाचे विरोधी. बरेपण करूंकच जायना तांकां, जायना. हांगा तुमकां हांवें वस्तेरे तळ सारकें दाखोवन तुजें तें पवित्रत्व आसा जाल्यार तुका बरें करूंक तो शिकयता. दाविदा तें पवित्रत्व आसलो वय मू, ताणें बरें केलें वय की न्ही. जेजू तें पवित्रत्वच आसलो, ताणें बरेंच केलें वय मू. पूण सावला तें कोण आसलो? ताणें बरें केलें की वायट केलें? जे दाविदाक मारूंक सोदून येतालो तो. तुजें थंय देवाचो पवित्रत्व असो जाल्यार खंडीत जावं न्हू. तूं बरेंच करूंक येताय, कोणाकच वायट करिनाय. पण हांगा संवसारी म्हण कितें जाता? बरेपणाचे विरोधी आनी घातकी म्हण कोत्ता न्ही, अन्याय, घात. गरजे खातीर मात्र घेतात, पाटेन दिनात, सांगतात पूण करिनात. घातकी, दिल्ले उतार पाळिनात. अक्कल नातलेले तांकां समजून येना. वट्राशी, काचरा, थोडे फावटी म्हणटा खाट म्हणून. समजात तांकां खाट मनीस. अक्कल नातले आनी गर्वान फुगल्ले. परतो न्हू, गत्ताचें कांय ना, कळिताचें कांय ना, पूण गर्व अहंकार याने बिसत्ती बाबी निनाड बिसत्ती उंडे नडिज्जी याने गर्वान फुगल्ले. देवाचा मोगा बदलाक आपल्यास कुशालयांक लपतल्ले. देवाचो मोग नाका तांकां आपणावंक. कुशालाय जाय, एन्जॉयमेंट जाय, एंटरटेनमेंट जाय तांकां, एनलायटनमेंट नाका. संवसारी मनशाक एंटरटेनमेंट जायचे, एनलायटनमेंट नाका. तांकां कुशालाय जायचे, पूण तांकां गिन्यान नाका, समजोन नाका, जाणवाय नाका. आपल्यात कुशालायक लाभदाल्ले. समर्थीचे सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले. खाली समर्थीचे सर्ल मात नांव आती कितें क्रिस्तांव नाम के वास्ते मात्र. समर्थीचे सैर म्हळ्यार तूं खंयचो धर्माचो? हांव क्रिस्तांव. तूं खंयचो? देखून हांवें जायते सांगलें हो धर्म तुका उपकार पडना. कित्याक तूं सर्ल काण घेवन आसाय. समर्थीचे सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करचे. आतां कितें गरजेचें? सर्ल किर्ल. तुमी पिस्ता केल्यार सर्लां खातात आनी भितरलो बंडू उडयतात न्ही ना गे. पिस्ता खावंक बरें कोत्ता, भिकणां खावंक बरें कोत्ता. तुमकां भिकणाची सर्लां खाण भिकणां बरीं खातात, पिस्ताची सर्लां खाण पिस्ता. पूण संवसारी लोक पळया न्ही गे, बायले सर्ल जावन रावल्यांत. तें फाटी मागीर तिमोथीच्या
दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आणि 3 कितें म्हणटाय का 2 Timothy chapter 4:3 मुनीस खरे शिकवणेक उपकोनचो काळ येतलो खरी शिकोवण नाका तांकां जायत्यांक खरी शिकोवण नाका हांसोवचें जाय बरें करून तुमकां आनी साबार पळयलां म्हाका थोडे फावटी बघता आनी देवाचें उतार नासतना काली लोकांक आडयलें हरियारीने आयले बरें तांकां नाचयलें बरें तांकां हांसयलें बरें तांकां उदकान घालयलें आनी तांकां धाडलें कितें उपकारता कितें उपकारता कितें गरज आतां हांगा तरी तुमकां प्रेज वर्शिप स्तुती गायन आसा जाल्यार तुमकां अर्थभरीत तरान पयलीं आमी देवाची स्तुती करचे खातीर दनपार तुमी जेवण आयिल्ल्या उपरांत परत्यान देवाचें उतर आयकुच्या पयलीं तुमकां सुटसुडीत करचे खातीर मात्र न्ही हांगा थोडे आमी कम्युनिकेशन कितें म्हणटात टॅक्निक्स यूज करता स्तुती गायना वेळार एक तुमकां उबें रावन गायन करयता एक तुमकां बसोवन करयता आतां शिकोवन दितना तुमकां उठोवन बसूंक जायना जाल्यार शिकोवणे मदें कंतारां शिकोवणे मदें गणितां शिकोवणे मदें दाखले शिकोवणे मदें ओपारी शिकोवणे मदें आमच्या जिविताक लक्ती जावच्यो संगती पूण हांगा कितें आतां मुनीस खऱ्या शिकोवणेक उपकोनचो काळ येतलो खरी शिकोवण नाका खरी शिकोवण जेजू दितालो खरी शिकोवण ती शिकोवण तांणी समजूच्या खातीर तो दितलो ओपाऱ्यांचो अर्थ तो तांकां सांगतालो देखून आज खरी शिकोवणेंत लोक पयस गेला तवळ आपणाच्या वडण्यांक लबदोन कानकुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले कोणाक ते जमो करतले खंय लोक धांवन येता तुझे म्हणजे आमचे कान खुशी करचे म्हळ्यार कितें आमकां बरें नाचयता तो हांसयता तो दलयता तो मात न्ही आमकां गेल्ल्या गडी येता सांजेर पर्यंत आमकां बरें हें करून एंटरटेन करतात घरा येताना घरा येयल्या उपरांत तुवें जिवीत जोडून गेलाय गे तूं देखून कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक सोदून वचनाकात म्हणटा देवाचें उतर जायते आसात थोड्यांक तांची शिकोवन मात्र आयकून कान खुशी करतल्या शिकोवणदारांक ते लागीं जाता आतां फाटी तिसऱ्या समर्थीचे सरल घेवन समर्थीचे सरल मात्र क्रिस्तांव बाप्तिस्म मेळ्ळा क्रिस्म मेळ्ळा मिसाक येता कुंभारखाण येता व्हडलो सांगले बरें कुंभसारी जाता आनी भितरलो सार इन्कार करतले भितरलो सार म्हळ्यार जिवीत देवाच्या उतरांत असल्यान जिवीत ती सतां ती नीत ती काकळूत तो मोग तो उजवाड ती जानवाय आमी केदाळ म्हणचे हांगा देवाच्या आजारपणा विशयांत शिकोवन दितना देव म्हळ्यार कोण म्हूण सांगतना हें सगळं आटापण आसा लिपोवन आसा खंय सर देवाच्या उतरांत तें तुवें कितें करचें कशें म्हळ्यार आमी केदाळ दिवसो दाखलो वो इंदा पीठ कशें काडचें म्हूण तुमकां कळीत आसा इंदा पीठ इंद आसा पळयलां मू पीठ आपशान भायर येताय दीक येताय कशें घेताय तो जून जाल्लो बरो रूख पीठ आसा म्हूण कळल्यार कितें करता कातरतात भायर आसा घट्ट कितें म्हणटात आडी वय मग भितर आसा तातूंत बोंडू आनी काय म्हणटात बोल्मू म्हणटात न्ही तो कितें करतात कुटक्यो करून काडटात परतून तासतात परतून खांडटात वय मू मुसाळ्यांनी फातराक कांडून सज्जिगे करतात कांडून पिठो करतात पिठो केल्ल्या उपरांत व्हडल्या तोपल्यांत उदक भरून ताका एक दोवो लेस बांदून तो लेस उदकांत बुडोवच्या बरी करून वो बोंडू त्या उदकांत बरो करून हालयतात त्या बोंडांत असलें पीठ कितें जाता उदकांत जिरोवन त्या तोपल्यांत आडयेंत वचून बसता वय मू बोंडू उडयतात आतां हो बायलो सार कितें बोंडू भितरलें किरलें कितें ह्या प्रमाणे देवाचें उतर तुमी पिळीचे कोबाचो रोस काडटना पळय चिवटां पळय उडयतात वय मू रोस तुमी रोस उडयतात चिवटां खातात तशें भाव समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरांत असलो सार जिवीत जानवाय गिन्यान समजोनी मोग महिपास दया माय काकळूत करपा आदार आशिर्वाद तांतू आसलें भितर आसलें तेक्कड अशें पिळण तें तुजें करून घेयचें आनी सरल मात्र तुवें उडयचें
पूण ते कितें वाचलें तुवें समर्थीचे सर्ल घेवन घेवन भितरलो सार इन्कार करतले. जायत्यांक समर्थ मात्र समर्थींत आसूंक जाय. जायते जावन समर्थींत आसात भावार्थान नात. वय कितें पळय जायते आमचे क्रिस्तांव म्हळ्यार समर्थींत आसात भावार्थांत नात. पूण आमी भावार्थांत आसा समर्थींत. हांव समर्थीन ना भावार्थांत आसा घट्ट आसा. सर्ल खाणी ना बरो किडल बरें कन्न किडल खावन आसा. हरियपटी देवाचे उतार वाचतना नियाळ करतना ताचो किडल तुका धैर्य दिता बळ दिता. कितें म्हळें धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें सफळ करता. पाटी आनी वाच मुखार तिमोथेचें दुसरें पत्र वाच 3 मुखार वाच. तसल्यांची सळावळ तुका नाका. हय पळय न्ही तिमोथीक बरोवन सांपावल म्हणटा तसल्यांची सळावळ नाका. मात्र ती आनी कितें करतात मुखार ऐका. हांचेच भितरले थोडे आसात ते घराघरांनी वचून अस्कत स्त्रियांक भुलयतात. अस्कत स्त्रियांक अस्कत्यांक दुबळ्या धाकट्यांक ते भुलयतात. पातकांच्या भोरयां पोंदा अचतेल्या आनी खोट्या वडण्यांच्या लारांचेर दलतल्या स्त्रियांक ते ससारायेन आपले मोठी भितर धरतात. आतां म्हणचे न्ही साबारदानी कावन्सिलिंगान पयलीं सांगलें आसा. तांणी वचून बरें करून कुमसार जाल्ल्या उपरांत सुटावे कुमसार जाल्ल्या उपरांत जायत्यांनी तांची अस्कत काय पळोवन तांची कितें पातकी जिवीत पळोवन मागीर तांकां परत्यान पातकां वडोवल्लें आसा. हांगा देवाचे तें सांगता तुजे कडेन येवन आपणाची अस्कत काय कितें आपलें सगळें जिवीत वांटून घेतल्या उपरांत ताजे अस्कत काय असो फायदो जोडटाय नाजाल्यार ब्लॅकमेल करताय. तुज्या इच्छेक तुज्या आशेक ती समर्पीत जायना जाल्यार तुवें सांगलें पुराय तुवें अशें केलाय म्हण तशें केलाय म्हणून ब्लॅकमेल करून परत्यान तांच्यो वडण्यो आशा ती तिरसितात. तेंच देवाचे उतर सांगता न्ही. ह्यो स्त्रियो कोणात हांव शिकोवंक तयार आसात. आनी एक पळय एक सत्र आहे भाव भयण कोणाय हांव शिकोवंक वचनाकात. हांगा बरयलां ह्यो स्त्रियो असल्यो स्त्रियो कोणाय हांव शिकोवंक तयार आसात. हा साबार जाण तुमचे मदें आसूंक पुरो. म्हणजे सवाल आसा तो हाजेर विसरला ताजेर विसरला ना. हांव तुमकां सांगता कोणाडे विसर तुमकां सारकी जाप मेळची ना. केवळ जीवच्या पांयांत आळसून ताच्या पवित्र पुस्तकांत तुमी तुमच्या सवालांच्यो जापी सोदा. आनी कोणाक तुमी सतत तिची अभिप्राय ती सांगता कित्याक तिका कितें बरें म्हण दिसता ताका कितें बरें म्हण दिसता तांकां कितें बरेंपण दिसता तेंच तें सांगता शिवाय सोम्याक महिमा हाडचें ह्या देवाचें उतार कितें सत उसारता तें सांगूंक ती मुखार सरची नात. तांचे पैकी थोड्यो स्त्रियो कोणाय शिकोवंक तयार आसात. देखून हांगा देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत देवाचें उतर खाण दिल्ल्या उपरांत कोण हिंगी वचून हांगा आयिल्ल्या कडेन दिसतालें पूण ताणें अशें म्हळें. अरे ताणें अशें म्हळें कित्याक गेल्लें तूं ताजें सांगता ताजें सशी. देवाचें उतर खाण तुका दिलां सगळ्यांक लक्ती जावचें देवाचें उतर दिलां सत उसारून तुका दिलां मागीर तूं कित्याक विचारूंक गेल्लें. म्हजे कडेन म्हणटा ताणें अशें सांगलें सर किंग फादर. हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर ह्यो स्त्रियो कोणाय तांणी शिकोवंक तयार आसात. कोणाय तांव शिकनाकात भाव भयण. कोणाय तांव शिकनाकात. तुमी जायते शिकतले आतां आनी तें शिकप तुमकां उपकारा पडचें ना. कोण क्रिस्ताक बापा पुता पवित्र आत्मा महिमा दिता तांचे तांव शिका म्हळ्यार जे आनी कितें सांगलें कोणा तांव शिकायचें म्हण सांगलां पावलान. कोरिंथीकांना म्हणल्या पहिल्या पत्रां वचो 11 1 Corinthians chapter 11 verse 1 कोणा तांव शिकायचें म्हण ऐका. देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशे तुमी म्हजो पाटलाव करा. ताजो पाटलाव करून ताणें कित्याक सांगलें. ताणें संपूर्ण तरान परिपूर्ण तरान क्रिस्ताचो पाटलाव केल्लो. न्ही धर्माचो न्ही जातीचो न्ही संस्थाचो न्ही इश्टांचो न्ही आनी कोणें खंयच्या सेवकांचो. देखून बेश्टेच पटोवन पडनाकात. ह्यो स्त्रियो कितें करतात मुखार वास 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 बेगी वास. कोणाक हांव शिकोवंक तयार आसात तरी पूण सताची पुर्ती समजणी घेवंक बिलकुल सकानांत. समजालें तुमकां
कोणा विचारूंक वसूंक वचनाकात भाव भयणीनो. आज सभाजान एकल्यान साक्ष दिली म्हणून ताका सगळें कळलें म्हणून चिंतून ताच्या पांयां पडटात, चुकोवन पडटात तुमी. कितें वाचलें तुवें? सतात हांव न्हू तरी पूण स्वताची पुर्ती समजोणी स्वताची पुर्ती समजोनी घेवंक बिलकुल सकाना, बिलकुल सकानात. देखून हांवें सांगचें, आमी वाचता न्ही माथेवाच्या बांदेलांत अवसर 15 आनी वळू 14 तसली कुड्डी ती कुड्ड्यांक वाट वरची पुढारी ते दोगांयक पडटात. ऐका देवाचें उतर सांगता, सोडा तांकां कुर्डे ती कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी पुढारी ती आनी कुर्डो जर तर कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडान. दोगांय पडटात फोंडांत. देखून 17 एकार पाटये तिमोथीच्या पत्राक. जान्नेस आनी जांब्रेस मोइसे विरोध रावलेले बरी हे मनीसी सता विरोध रावतात. पळय बरो येवन दाखलो दिला. कोणते? जांब्रेस आनी जान्नेस हे कुश्ट्या मनाचे आनी विरोध रावले. देवाच्या सेवाका विरोधच रावले. कुश्ट्या मनाचे मोसरी. देखून कितें जालें? हे मनीस सता विरोध रावतात. वास. हे कुश्ट्या मनाचे आनी भावार्थाचे पारखणेंत सलवाल्ले. भावार्थाचे पारखणेंत म्हळ्यार टेस्ट परीक्षेंत. भावार्थाच्या परीक्षेंत इतलेंच पुरो. कोण भावार्थांत सलवाल्यात, कोण भावार्थांत कितें म्हणटा पडल्यात, तांचे सशी वचोन कितें विचारूंक वचनाकात बाब. आतां भावार्थ कोणाचेर न्ही धर्माचेर खंयच्या संस्थेच्या सेवकाचेर. भावार्थ देवाच्या उतरांचेर. संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. खंयचो संदेश? देवाचे उतर. आनी तें देवाचें उतर कोणाक महिमा दिता? जेजूक वयमू. संदेश कोणा विशयांत? क्रिस्ता विशयांत. कोण क्रिस्ताच्या मोगान भरल्यांत, क्रिस्ताच्या त्या एकवटांत आसात, उजवाडांत आसात, कोण खरो भावार्थ जीवन आसात, तांचे सांगात रावले मात तुमचो भावार्थ उरता. ना जाल्यार तुमी ह्या संवसाराचे जातात. देखून आतां फाटये देखूनच असलो काळ आयला म्हणून जेजू 17 दिता. आयच्या शुभवार्ता म्हणे फाटये देखून अंजुराच्या रुखात हांव शिका म्हणटा जेजू. ऐका, अंजुराच्या रुखात हांव हो एक पाठ शिका. ताच्यो खांद्यो मोव जावन कोंबरे फुटोंक जाले म्हणटना गीम लागी पावलो म्हूण तुमी समजता. आमच्या भोंवारी कसलो काळ, कसलो वेळ. म्हजे कंतर आसा न्ही, कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसरता तुजो देव. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसरता तुजो देव. भावाचेर राग केल्यार ताची खूण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी. भावाचेर राग केल्यार ताची खूण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसरता तुजो देव. काळ पारखुंच्या विशयांत मुखार ऐका. तशेंच ह्यो सर्व संगती घडलेल्यो तुमी पळयता. आतां देखून हांवें तो उल्लेख केलो. हें सकट तुज्या मदें आमच्या मदें आसा, आमच्या समाजांत घडोवन आसा. घडलें म्हणटस अंत लागी पावला. संवसाराचो अंत मात्र न्ही, साहित्याचो अंत लागीं पावला. केदाळा मनीस कोणाच्या हातांत पडोन नास जाता म्हणलें सांगून जायना. कसली पिडा येवन तुका नाश करता म्हणून, कसलें अवघडां तुका नाश करतात म्हणून, खंयचो दुस्मान येवन तुका नाश करता म्हणून, भुंय कापण्यो जावन गी, ह्या झुजां जावन गी, आनी कितें भयंकर विज्ञान वा अवघडां जावन गी. मनीस कालच्या दिसा जायती हांवें तुमकां घडितां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात त्या विशयांत. हांव चिंतिनातल्यो घडी कालच्या शिकवण्यात जायती घडितां जाल्लीं घडितां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात. देखून आसलें पळय घडताना काळ लागीं पावला म्हूण समजून घेया. लागीं पावला, दारवाट्यार आसा म्हूण समजून घेया. दारवाट्यार आसा. देखून हांवें सांगिल्लें दारवाट्यार आसा. आज गी फाल्यां गी केन्ना गी म्हणटा. देखून म्हाका हांव सकाळीं पळय म्हज्या मतीक आयिल्लें, हाव मेनी मोर मिनिट्स फ्रॉम नाव, हाव मेनी मोर आवर्स फ्रॉम नाव,
How many more days from now? How many more weeks from now? How many more months from now? How many more years from now? I will be here on earth. म्हणून ह्या घडयेंतून आनी कितलीं सेकुंडां आनी कितलीं मिनटां आनी कितलीं वरां आनी कितले दीस आनी कितले हप्ते आनी कितले म्हयने आनी कितलीं वर्सां म्हजी उरल्यांत म्हणल्यार चिंता पळय म्हाका सकाळीं सकाळीं उठताना म्हज्या मतींत आयिल्लें. जर एकल्याच्या मतीन असलें चिंता पळय सडीत दीस गेल्यात आनी थोडेच दीस दीस उरल्यात गे वरां उरल्यांत मिनटां उरल्यांत आमी येना. त्या प्रमाणे देखून दारवट येता आसा खंय आनी सतत हांव तुमकां सांगता वाचती वळ अंत लागीं पावला दारवट येता आसा तो कोण आसा तुवें खाली उक्तें गेल्या पुरो दारवट येता आसा म्हूण समजून घेया. सतत हांव तुमकां सांगता हे सर्व घडासर ही संत तंतरची ना. अंतराळ आनी भूमी सरतली रसले हर एक सरतलें संपतलें आनी नासतलें पूण म्हजे उतरां केदींच सरचीना. देखून देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. म्हजी उतरां केदींच सरची नात तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली. देखून हांवें सांगलें केदाळा ती घडी केदाळा तो दीस निमानी ती घडी निमानो तो दीस. जेजू म्हणटा बापाक एकल्याक शिवाय ते बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सर्गींच्या दुतांक कळीत ना वा पुताक लेगून जेजूक सयत कळीत ना पुताक सयत कळीत ना म्हणटा जेजू. कोणे तो निर्णय केला. आमी वचता न्ही किर्तन 130 आनी 9 वळ 16 Psalm 139 verse 16 सगळे तुज्या जिविताचे सगळे दिसाचे पुस्तकांत बरोवन गेल्यात की कोणे बरोवन गेल्यात पळय ऐका. Psalm 139 verse 16 आकारावे नासलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे तुजे दीस तुझ्या पुस्तकान बरोवन आसले. त्या सर्गीच्या जिविताच्या पुस्तकान बरोवन आसात. तांचो आरंभ जावच्या पयलेंच ते निर्धारीत केल्ले. म्हणजे तुका रसच्या पयलेंच तुका हांवच्या कुशवान दवरच्या पयलेंच ते निर्धारीत जाल्यात. आमी चिंता आमच्या हांवक डॉक्टराच्या हातांत आसा आनी एकली इग्रेस्त बायल गेली दाक्तराशी. दाक्तरान तिका तपासणी कर म्हळ्यार तुका आनी आसा 7 म्हयने म्हणून. कितले म्हयने 7 म्हयने म्हणटा न्ही खायलो राग म्हजी इतली आस्त म्हजी ग्रेस्त काय म्हजो दोडो म्हजें भांगार म्हजी वडवी काय म्हाका आनी आसा 6 म्हयने म्हणून तिणें कितें केलें ताका शूट केलें आनी जड्जान तिका 25 वर्सांची सजा दिली. दाक्तरान तिका कितले म्हणलें 6 म्हयने मात्र वांचतले म्हणून पूण जड्जान तिका कितले वर्सां दिली. तशें जाय म्हूण जावं नजो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितान. दाक्तराच्या हातान तुजे म्हणजे आमचे दीस आनी जड्जाच्या हातान तुजे म्हणजे आमचे दीस तुजे आनी म्हजे आमचे सर्व दीस ताच्या पुस्तकांत ताणें बरोवन घाल्यात. तांचो आरंभ जावच्या पयलेंच ते निर्मिल्यात. हांगा म्हणटा देवाचे उतार ती घडी तो दीस बापाक एकल्याक शिवाय सर्गींच्या आंजांक जावं पुताक लेगून कळीत ना. बाबेन तो आसा खंडीत वय मू ती घडी येता ती खंडीत. देखून सो त्या वेळार कितें जातलें आयच्या पयल्या वचपान दानियेलाच्या बुकांत ऐका अवस्वर 12 वळ 1 ते 3 त्या वेळार त्या घडये निमान्या घडये कितें जातलें म्हणलें आयच्या पयल्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटा. दानियेलाचो ग्रंथ अवस्वर 12 वळ 1 ते 3. त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुजे परचेचो राखणदार उरतलो. रक्षक श्रेष्ठ बडवो मिंगेल उरतलो. राष्ट्रां उपसाली त्या काळांत हांव येवंक ना तसल्यो तळमळयांचो एक काळ येतलो. पूण तो काळ येतस तुजे परचेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकान बरयलेलीं आसात. कोणाची नांवां पुस्तकान बरोवन आसात जेचें तुजें नांव त्या जिविताच्या बुकांत पुस्तकांत बरोवन आसा गी म्हणलें सावा. आनी कोणाची नांवां त्या जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसात तांकां सुटका मेळटली.
वडील सांगले न्ही की ते या तुम्ही विसरून काढल्यानं बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्या तयार केला तुमकां वत्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वताच्या मोगा ते या तुम्ही विसरून काढल्यानं बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वत्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वताच्या. कोणाची नावां त्या जिविताच्या पुस्तकांत बरोवन आसली. तांकां सुटका मेळटली. तांकां मेळटली सुटका. आनी पृथ्वेचे धुळींत न्हिदून आसात तांचे मदली जायतीं जाणां उरतलीं. आमच्या वनी पयलीं न्हिदल्यांत गेल्यांत पोणांत उरल्यांत तांचे पैकी जायतीं उरतलीं. थोडी ससनाच्या जिवितांत देखून अंतरलेली सकट सरकाक वयतली म्हण चिंते नाकात. थोडी ससनाच्या जिविताक आनी थोडी ससनाचे लजेक ससनाच्या केस्तेक्या लजेक सकट बचाव जायना भाव भयणी. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां शिकवण्यांत सकट बचाव जायनात. कोण कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 जेजू सोवें कोण पवित्र जाल्यांत जेजूच्या अमूल्य रक्तावरीं कोण नितळ जाल्यांत तांणी तांची मुस्तायकी दोन धवे दगले करून घेतल्यात ती मात्र बचाव जातली. ऐका देवाचे कुशेप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावन आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनिसान कोरिंथांत आसलेले आता एका कोरिंथांत आसलेले देवाची पवित्र सभा नाही मनशान केले पवित्र सभा जायत्यात मनशान केले धर्मी जायत्यात. हांवें सांगलें एका खंयच्या एका शिकवण्यात 4200 धर्म आसात खंय संवसारांत. 4200 धर्म ह्या संवसारांत आसात खंय मनशांनी केल्ले. पण हांगा मनशांनी केल्ल्यो पवित्र सभा न्हय हांगा देवाच्या पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक. तरी आमी कशें पवित्र जायचे. शेळयेच्या अमोले रक्तान धुवन आमी पवित्र जायचे. अशें सोडयल्लें खंयच्या भांगारान आनी रुपयान न्हय आपल्या आईबाबीन कातावीन शेळयेच्या अमोलीक रक्तान जेजू थंय पवित्र जाल्ली. आज पवित्र सभा व्हडल्या बँड वाजयतात ती पवित्र सभा न्हय भाव भयणी. बेस्टन्स वडोल सांगलें न्ही सर्ल काणी जिये नाकात. सोम्याच्या एकवटांत आसून सोम्या सवें रावून पवित्र जावन जियेया. मुखार वाच. जाणवाय आसलेली मोळपाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली. ही जाणवाय स्वताची जाणवाय ससण्याच्या जिविताची जाणवाय जायत्यांक आसा संवसारी जाणवाय ती तुमच्या उपकारा पडना. अनितीच्या कारभारा विशयान आयकोन तुमी ताका जाणवाय नासली. कसली जाणवाय आसली ताका. संवसारी जाणवाय आसली ती जाणवाय ताणें कशी वापरली संवसारांत ताका ताणें आपूण तांचे सांगात रावंक दिजे कशी वापरली संवसारी जाणवाय ती जाणवाय तुका उपकारा पडना. ही जाणवाय आसली म्हणजे सर्गीची जाणवाय आसली स्वताची जाणवाय आसली. मोळपाच्या प्रकाशा बरी नेकेत्रां बरी परजळटली. आनी जायत्यांक नित्यवंतपणाची वाट शिकयलेली ती सासनाच्या सासनाक. आनी कोणाक तुवें नित्यवंतपणाची स्वताची वाट शिकयल्या तर ती सासनाच्या सासनाक नेकेत्रां बरी परजळटली. आता तुजी संतत मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी ह्या धरणी वयल्या ह्या दर्यातडीच्या रेवे बरी हांव करतलो म्हणालो आब्रामाक. आतां ही मळबा वयली नेकेत्रां म्हळ्यार कोण ऐका. आनी जायत्यांक नित्यवंतपणाची वाट शिकयलेली आब्रामा बरी नित्यवंतपणाची वाट चलयल्ल्यांक देवाचो इश्ट जावन जियेल्ल्यांक कितें जातलें. ससनाच्या ससनाक नेकेत्रां बरी परजळटली. हांव आनी तूं आमी नेकेत्रां बरी परजळटल्या. एक आत्मो बाचा जाल्लो आत्मो जावन आसा एक परजळचें नेकेत्र महिमेवंत जाल्लें नेकेत्र. आनी कोण सलवार जावनात ती काळोखाच्या भुंयारांत अंधकारांत काळोख जावन उरतली. देखून तुकाच तूं विचार तूं एक नेकेत्र गी तूं एक उजवाड गी तूं एक दिवो गी तूं परजळटाय गी. आज हो परजळ दैवीक परजळ थंयसर नेकेत्रां बरी ती परजळटली. जालें निम्याने मुखार
हय ससनाच्या ससनाक नखेत्रां बरी ती परजळटली. आतां ही कोण ती परजळटली कोण हाच्या दुसऱ्या वचपान तुमकां सारकें कळटलें. संवसारी याजकांक धर न तांणी तुका मुक्त केला, तांणी तुका बचाव केला म्हूण चिंते नाकात भाव भयणीनो. तांच्या हातांत पडोवन सरल काणी घेवन जिये नाकात. हाच्या दुसऱ्या वचपांत सारकें सांगता देवाचें उतर हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत वचपात 10 आनी वळ 11 14 आनी उपरांत 18 ऐका. हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयतले. संवसारांत आसात जायते याजक आसात आनी मुखार आसतना पळयतना ते उणें जातले, सडचे नात, उणें जातले. पूण दिसपडते ते बलिदान भेटयतात आनी परत्यान भेटयतात. तिन्स बलिदानां भेटयतात. तिन्स बलिदानां भेटयतात. आनी तुमी मिसाच्या बलिदानान म्हाका कांय तुमची कितें म्हणटात परिवर्तन हाडूंक जायना जाताय सांगा. म्हणजे शिकून येता हांवें परिवर्तन हाडया बिताच्या बलिदानान पळय मू. तुम्ही हे सारकें न्ही ते सारकें म्हणून थोड्यान म्हणलें आसा हांगा हें तुमी म्हणून नजो तें तुमी म्हणून नजो. हांव पातकी म्हणटाना हांव तें मरयेचें नांव येता तें काडून नजो म्हणलें आसात तुमचे मदें. ते सांता भक्तां सांगाता मागीर मागण्यांत आसा सर्गार असल्या सांता भक्तां सवें आंजां सवें देवदूतां सवें भाग्यवंतां सवें जुजे सवें मरये सवें म्हणून तें आसा. आनी तूं थोड्यांक ते उसरतना तांकां उसांबळ जातात. तो कल्यात्मीक एक कोट मात भाव भयणीनो जाल्यार आमी तुका परत आमी करता त्या तूं बलिदानांत पाप काडची शकत ना. आतां मरीचें नांव उचारलें म्हणटा पाप काडची शकत ना. ह्या सांतांचें नांव उचारल्यार पाप काडची शकत ना. ह्या आंजांक मुखार दवरल्यार पाप काडची शकत ना. पण कित्याक ते परत भेटयतात जाल्यार ऐका तरी ह्या बलिदानांत पाप काडची सकतच ना. तूं 10 मिसां भेटय. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही पयलींच्या रिती मंदिरांत आसतना ग्रेगोरियन मास म्हणून आसा. ग्रेगोरियन मास म्हळ्यार सुक्कान आसतना 1 म्हयनो त्या भावा खातीर भयणी खातीर ताच्या तेसां खातीर मागूंक आनी एकच फावटी पयशे हाडून दितात. 30 मिसांचे एकच फावटी पयशे हाडून दितात. ग्रेगोरियन मास म्हणटात ताका. आनी एकली आयली आनी म्हणाली म्हाका सगळो म्हयनो म्हज्या तेसां खातीर तुमी भेटयचे फादर म्हणून पयशे दिता सांगलें. वय तूं सगळ्या म्हयन्याक पयशे दिवन वेताय तुज्या वरनी पयलीं हांव मेल्यार तशें म्हळें हांवें हांव काणी घेना. आयच्या दिसाचें बलिदान आजीक. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मदर तेजान कितें म्हळें आज भेटोवचें तें तुजें मिसाचें बलिदान पयले मनचींत आनी निमाणे मनचींतून भेटय. आज तूं भेटयता तें बलिदान तेंच तुजें पयलें बलिदान आनी तेंच तुजें निमाणें बलिदान म्हणल्या रितीन भेटे, भक्तीन भेटे, भावार्थान भेटे. मात न्ही तो उडासकान भेटे सोम्याच्या बलिदानाचो उडासकान ताजे मारी पद तुका म्हाका आमकां सुटका सोडवान लाभल्या म्हणलें चिंतून भेटय. हर एक याजक देखून प्रधान याजक दाबाजीक संभ्रामीक हें पुराय काली मनशांनी काली दिल्ले काले टायटल खंयचें तें दाबाजीक खंयचें तें संभ्रामीक खंयचें तें तुका आनी म्हाका आमकां सारकें हाडटा जिवीत. ऐका पूण क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातका खातीर तुझ्या म्हज्या सर्वांच्या सगळ्यांच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलां आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. भेटयला मात्र न्ही सगळ्यां खातीर भेटयला आनी महिमे वंजावन जैते वंजावन देवाच्या उजव्याक तो बसोवन आसा. देखून पयलींच्यो रिती रिवाज्यो ताणें पुराय खाण उडयल्यात म्हणटा. तेत्ता वचून 9वी वळ एक पाटी वाचून काड. 9वी वळ उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तुजी खुशी करूंक बापा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयल्याची आराधना स्तुती रद्द करता. पयलें देवाचें उतर सांगता पयलींच्यो आराधना स्तुती कितें होम बल्यो सगळें तो व्यर्थ करता. ताज्या पयलीं 8वी वळ वास. 8वी वळ पयले तो अशें म्हणटा बलिदाना आनी अर्पणां बलिदानां तुमची म्हाका नाकात. अर्पणां तुमची म्हाका नाकात. होम बल्यो म्हाका नाकात. वा दोष परिहाराची बली म्हाका नाका. तुका नाका जाली वा तुका ती मानवाली ना. ते पळय देवाक मानवानात. आतां 9वी वळ आतां वास. तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयल्याची आराधना स्तुती रद्द करता. पयलींचे सगळे पुर्वजां देवान आयले व्यर्थ आराधनाच्यो विधी तो व्यर्थ कितें करता रद्द करता आनी दुसरी एक स्थापीत करता. आतां वास मुखार. हेच कुशेक लागून वास दिवळ जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. ताच्या एकाच बलिदाना मुखांतरी ताणें केल्ल्या एकाच बलिदाना मुखांतरी
मुझे खातीर मुझे पासो मोजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे. ह्या बलिदाना वरवीं तुझे आनी म्हजे आमची सर पातकां ताणें धुवन काडल्यात. आतां वास मुखार 13-14. आणि आपल्या दुस्मनांक देव आपल्या पायांची मणई कशी करतलो. त्या एकाच बलिदाना मुखार आपल्या दुस्मानाक सैतानाक आपल्या पायांची मणई ताणें केल्या करतलो मात्र न्ही केल्या. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें ससनाचे संपूर्णकायेक पावयल्यान. ह्या बलिदाना वरवीं तूं आनी आमी पवित्र जाल्या तर आमकां खंय वन पावयल्यात खंय वन पावयल्यात ससनाचे संपूर्णकायेक ससनाच्या पावयल्यान. संपूर्णकायेक आमी आमकां पावयला. देखून 18वी वळ कितें म्हणटा ताज्या बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पातकां बोगसल्यां तर या फळा पातकाचे बोगसणे मेळ्ळा जाल्यार तुका जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं ह्या त्यागा वरवीं ह्या साक्रिफिसा वरवीं तुका तुज्या पातकाचे बोगसणे मेळ्ळां तर पाप काडचे खातीर बलिदाना भेटोवची गरज आनी कितें? मुका पाप काडचे खातीर बलिदाना भेटोवची गरज गरज कितें? ना. देखून आमी म्हणटा देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां केदाळ शांती मेळटा. तुजी म्हजी आमची जेन्ना पातकां बोगसातात तेन्ना तुका म्हाका आमकां शांती मेळटा. हीच शांती सदां काळ उरची शांती समाधान जेजूच्या त्या बलिदाना मुखार ताणें जोड दिल्या ती तुमी सांबाळा. आनी ताज्या ह्या जिवितांत मात्र न्ही सर्गीच्या ससनाच्या जिवितांत ती भागीदार जावंक आमकांच आमी संपूर्ण तरान ताज्या खुशेक कल्तिमान घालया आनी जिवीत आमी जोडया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमचो